स्टार्ट. हां, सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे बरोबर आसा आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट मनोज परब आनी आमचे सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार. आयज ही मुद्दम आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपयला जी असेंब्ली सेशन काल कर्टेल जाले आनी बजेट सेशन आनी फूल कंप्लीट बजेट हे सरकारान पास केले. ते कशें रॉंग आसा आनी कशी डेमोक्रेसीची हत्या जाला, कशें आमदारांक मार्शल आउट केले आनी कसो एक रिजन फोंडा बायपोलाचे रिजन दिवन कसो एक रॉंग प्रेसिडेंट हे गोंयच्या BJP सरकारान सेट केल्लो आसा ते आमी एक्सपोज करपाक आनी फुडले आमचे स्टेप्स कितें आहा ह्या विशयाचेर जी आमी 6 बिलां घातला आनी बाकी सगळे इश्यूज आसा जेचेर आमदारान आंदोलनूय केल्ले तेचेर आमचे फुडलो एक्शन कितें आसतलें आनी स्टँड कितें आसतलें तें सांगपाक आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. तुमकां खबर आसा की जेन्ना एक असेंब्ली समन जाता तेन्ना ते हावस आसता ते सुप्रीम आसता, तेकाच खंयचोच एक्झिक्युटीव कोड नाजाल्यार बाकीचे एक स्टॅट्युटरी बॉडीचे डिसिजन ते बायंडींग जायना. सो जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट ECIन अनावन्स केलो 15 तारीख आनी मागीर 16 तारीख तेजे नोटिफिकेशन येयलें आनी 16 तारखेकूच मागीर ते हावजान डिस्कशन जालें तेजेर आनी मागीर असेंब्ली कर्टेल जाली. सो तें एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड डिसिजन आनी कॉन्स्टिट्युशनली वॅलीड डिसिजन न्हू अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक बाय इलेक्शन्स फक्त गोंयांत जायना, बाय इलेक्शन्स आनीक दुसऱ्या स्टेटींनी जाता आनी थंयसरूय बजेट असेंब्ली सेशन ऑलरेडी चालू आसा आनी बजेट सेशन चालू आसा, बजेटाचें डिस्कशन चालू आसा. सो गोंयानूच कित्याक अशें डिसिजन घेतलें तो व्हडलो एक तेजेर प्रश्न आसा. सो थोड्यो आमी तुमकां सांगता की बायपोल आनी असेंब्ली जी चालू आसा त्या स्टेटींनी ते खंयच्यो स्टेट्स आसा, त्यो खंयच्यो स्टेटींनी असेंब्ली चालू आसा आनी बायपोलूय अनावन्स केला गोंयाच्या वांगडा ते तुमकां सांगता. जेन्ना ECIन नोटिफिकेशन आउट केलें तेन्ना गोंयच्या वांगडा कर्नाटका, महाराष्ट्रा, गुजरात, त्रिपुरा आनी नागालँड ह्यावूय स्टेटींनी बाय इलेक्शन्स आसा. आतां सरप्रायझिंगली थंयसरूय असेंब्ली सेशन चालू आसा आनी बजेटाचें डिस्कशन चालू आसा. फॉर एग्जाम्पल कर्नाटकान बजेट सेशन चालू आसा 6 मार्च ते 27 मार्च आनी 16 मार्चाकूय थंयसर असेंब्ली सेशन चालू आसलो. महाराष्ट्रान बजेट सेशन चालू आसा 23 फेब्रुवारी टू 25 मार्च. गुजरातान बजेट सेशन आसा तो 16 फेब्रुवारी ते 25 मार्च. त्रिपुरान बजेट सेशन चालू आसा तो 13 मार्च ते 25 मार्च. नागालँडान 12 मार्च पर्यंत बजेट सेशन आसलो, आतां 26 मार्चान तो परत रिज्यूम जातलो. सो ह्या सगळ्या स्टेटींनी 16 मार्चेकूय बजेट सेशन आसलें आनी डिस्कशन चालू जाल्लें आनी बजेटाचेर डिस्कशन चालू आसलें आनी MCC इफेक्टीव आसलो, म्हणजे कोड जो ECIन अनावन्स केलो तोवूय इफेक्टीव आसलो. सो कॉन्स्टिट्युशनल फक्त गोंया खातीर वेगळो आनी ह्या स्टेटीक सगळो वेगळो असो एक रॉंग प्रेसिडेंट गोंयच्या सरकारान केल्लो आसा. म्हणून आमी सांगता की पॉलिटिकली मोटिवेटेड डिसिजन आसा, लिगली आनी कॉन्स्टिट्युशनली आनी एडमिनिस्ट्रेटिवली हे बायंडींग जायना जे असेंब्ली कर्टेल जाला ते. सो हेजेर आमचो पार्टीचो स्टँड कितें आसतलो आनी आमदाराचो कितें स्टँड फुडें आहा तें हांव मागता की आमचे पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परबान फुडें ही प्रेस कॉन्फरन्स फुडें व्हरची. तुमकां सगळ्यांक येवकार. जशें अजयान सांगलें, ही जी आयची प्रेस कॉन्फरन्स आसा ही असेंब्ली सेशन जे काल काबार गेलें
ह्या सरकारान डेमोक्रेसीचो मर्डर केलो परतून एकदा तेचेर आसा. जेन्ना कोड लागलो तेन्ना डिस्कशन चालू जालें की असेंब्ली चलतली ना, असेंब्ली बंद करून बजेट अशेंच पास करतले ना, अशें डिस्कशनाय चालू जाली. ते डिस्कशन चालू जाल्या उपरांत सीएमाक प्रश्न पासून विचारलो आदले दीस बाबा असेंब्लीचें कितें जातलें. नेक्स्ट डे सकाळी पासून विचारलो तेन्ना तेणी सांगलें हेचेर आमी उलोवप चालू आसा, आमी कोणा कडेन उलयता, लिगल ओपिनियन घेता आनी मागीर आमी कितें तें थारयतले. आतां सीएमाची येदी व्हडली टीम आसा, 20-21 मेंबराची व्हडले व्हडले पोजिशनाचे लोक हाडून तेणी बसयल्ले आसा. तेचो सीएम तेचो एक कलीग कसो देवेंद्र फडणवीस हो महाराष्ट्रान आसा, त्रिपुरा तेंचो सरकार आसा, गुजरातान तेंचो सरकार आसा आनी तेचे हे सीएम सगळे फ्रेंड आनी तेच्या पार्टीचे सीएम. जाल्यार तेणी कोणा कडेन कन्सल्ट केले, तेचे जो स्टाफ आसा तेंच्यांनी कोणा कडेन कन्सल्ट केलो आनी हे असेंब्ली काबार करपाचें डिसिजन कोणें घेतलें. कित्याक महाराष्ट्रानूय 2 कडेन बायपोल आसा पूण तरी पूण थंय बजेट सेशन चलता, तुमी असेंब्ली पळोवपाक शकता. त्रिपुरानूय बायपोल आसा, थंयसर कालूच बजेट तेंच्यांनी अनावन्स केलें. तेंच्या सीएमान काल बजेट वाचून दाखयलें. कोर्ट पयर लागला पूण काल तेणी वाचून दाखयलें. थंयसर तेंचोच आसा सीएम. गुजरातान असेंब्ली चालू आसा, कर्नाटकान परते बजेट सेशन चालू आसा, कर्नाटकानूय 2 जाग्यांचेर बायपोल आसा. हें सगळें चल्लें आसतना आनी हेच्याय पयलीं अशें कितलेशेच असेंब्ली चल्ला आसतना सीएमाक कसलो भंय आसलो, सीएमाच्या टिमीक कोणाचो भंय आसलो आनी ह्या बीजेपी सरकाराक कोणाच्या भिवन ह्या बीजेपी सरकारान हे असेंब्ली सेशन काबार केलें आनी 30,000 कोटीचे बजेट विदाउट एनी डिस्कशन ऑपोजिशनाक तेंचे ऑपोजिशनाचे मत घेनासतना, डिस्कशन करिनासतना हे पास केले. कित्याक लागून? जेन्ना भारतभर दुसऱ्या स्टेटींनी बायपोल आसतना असेंब्ली सेशन चलतात आनी चालू आसा, कोणूच ह्या मॉडल कोड ऑफ कंडक्टाक भिवंक ना. कित्याक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो आसता MCC जो आसा तेचेर लेजिस्लेशनाचेर आमच्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचेर हे कसलेंच बंधन ना. आनी जो कोड लागला तो कोड एका आनी जो इलेक्शन आसा तें एका कॉन्स्टिट्युएन्सी पुरती मर्यादीत आसा. सो फाल्यां सरकाराक जर जाय आसलें जाल्यार सरकार हें करपाक शकतालो. ते जे स्पेसिफीक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा थंय तूं प्रॉमीस करूं नाका, थंय तूं कसलें आश्वासन दिवं नाका, अश्युरन्स दिवं नाका, न्यू स्किम्स हाडूं नाका. पूण बाकीच्या जाग्यांचेर जे आसा तो सरकार करपाक शकतालो जशें दुसरे स्टेट्स करता. आतां काल जो सकाळी खेळ जालो असेंब्लीन, जो ड्रामा जालो, तो ड्रामा जेन्ना आमी पळयलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की हो मास्टर प्लॅन तयार केल्लो आसा. ह्या मास्टर प्लॅनाच्या थ्रू ही असेंब्ली कटल करपाचो प्लॅन जाला आनी हें काबार जावपाचें आहा म्हणून. आयज एक्चुली जे कोण सिजन पॉलिटिशियन आपणाक म्हणटा आनी कितलीं वर्सां जालीं म्हणटा असेंब्लीन, ते मागीर रुलींग आसूं ऑपोजिशन आसूं, तेंच्यांनी अभ्यास करपाची गरज आसली की दुसऱ्या स्टेटींनी बायपोल आसतना असेंब्ली चालू आसा आनी चालू तेंच्यांनी दवरला, जाल्यार गोंयानूच कित्याक ना. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हो बीजेपीचो सरकार ह्या फावटी सामको बॅक फुटाचेर आसा. आनी फुडले 15 दीस असेंब्ली जर चल्लेली जाल्यार ही बीजेपी एक्सपोज जावपाची, तेचो परिणाम आसा तो पोंडा बायपोलाचेर पडपाचो आनी फुडल्या 2027 पडपाचो. आमचो आमदार हे असेंब्लीन जेन्ना वयता आनी जेन्ना गेला तेन्ना आमचें मेन काम जाता, आमच्या आमदाराचें मेन काम जाता तें म्हटल्यार असेंब्लीन बिलां घालप, लेजिस्लेशन करप, कायदो करप. कित्याक आयज आमचो सरकार पॉलिसीलेच चलता. आमच्या सरकारा कडेन, ह्या बीजेपी सरकारा कडेन कसलोच गोंयच्या सरकारा कडेन कायदो ना.
गोंयच्या हिताक लागून कायदो ना, आयज जमनीक लागून कायदो ना, आसा ते वीक कायदे घेवन हे राजकारण करता आनी राज्य चलयता. आमच्या एम्प्लॉयमेंटाक लागून कायदो ना, आमच्या न्हंयांक लागून कायदो ना, आमच्या खाजन लँडाक लागून कायदो ना, आमच्या पंचायतीचो कायदो सारको ना. सो हे सगळीं बिलां, अशीं 6 बिलां आमच्या आमदारान ह्या फावटी असेंब्लीन घातली. ह्या 6 बिलान पयलें इम्पॉर्टंट बील आसलें तें म्हटल्यार 39A 39A TCP अमेंडमेंट आमी बील घातलें. आमगे प्रोटेक्शन ऑफ एग्रीकल्चर लँड घातलें. मागीर आमी लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन एक्ट घातलो, तें बील घातलें. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हटल्यार खाजन लँड बील घातलें. मोस्ट रिसर्च, मोस्ट डिटेल्ड बील हे खाजन लँडाचेर गोंयच्या हिस्ट्रीन फर्स्ट टायम टेबल जालें असेंब्लीन. फर्स्ट टायम इतलें डिटेल बील जेतून आमची खाजनां प्रोटेक्ट जावपाचें बील आमच्या आमदारान असेंब्लीन जेन्ना घातलें तेन्ना आमकां आशा आसली की हें बील असेंब्लीन येतलें, कित्याक हो सरकार खाजनाचे गजाली करता, खाजनाक लागून स्पेशल पॅकेज हाडपाचे गजाली करता, खाजना रिवायवल करपाचे गजाली करता. जाल्यार इम्पॉर्टंट आसलें हें बील असेंब्लीन येवन डिस्कशन जावन पास जावपाक. मागीर तुमी आयकला WRD मिनिस्टर खंय शॉक जालो पोल्युशन पळोवन न्हंयांचें. जाल्यार आमी एक रिवर कन्जर्वेशन, आमचें वॉटर कन्जर्वेशनाचें आमी बील घातलें. रिवर आमचे कशें आमी कंजर्व करपाक शकता, मॅनेज करपाक शकता, हेचेर आमी बील घातलें. तें बील पासून तेंच्यांनी डिस्कशनाक हाडूंक ना. आमच्या आमदाराक सांगलेलें 39A डिस्कशन जातलें, तें डिस्कशन जावंक ना. आमी 4 कायदे फक्त जमनी रिलेटेडूच घातलेले. 4 कायदे फक्त गोंयच्या जमनी रिलेटेड घातलेले, जागे रिलेटेड. कित्याक लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट आनी जे जमनीचें कितें जावपाक जाय तें स्टेटीन थारोवपाक जाय, असेंब्लीन थारोवपाक जाय. पूण ती बिलां सगळीं ह्या BJPन लिटरली भायर मारली. असेंब्ली कटल करून, असेंब्ली बंद करून तेंच्यांनी ती बिलां भायर मारली, म्हणजे डिस्कशनाक सुद्दां हाडूंक ना. हेच्या वयल्यान कळटा की हो सरकार कितलो गोंय विरोधी आसा आनी कितलो दिल्लीकारांक लागून आनी भायल्या लोकांक लागून काम करता तो. ही जर बिलां पास जाल्ली, ही जर बिलां येयल्ली जाल्यार लोकांक कळपाचें की कोण गोंयांक लागून आसा, कोण गोंयकारांक लागून आसा, कोण गोंयच्या जमनीच्या वाटेन आसा आनी कोण गोंयचे जमनी विकपाक सोदता ते. आयज भाशणां सगळ्याक जाता, 39A जाता, गोंयच्या जमनीचें जाता, गोंयकारपणाचें जाता, सगळीं जाता. पूण जेन्ना ही बिलां येता आसलीं तेन्ना कळटा आसलें कोण ह्या बिला वाटेन आसा आनी कोण ह्या बिलांच्या अगेन्स्ट आसा. आनी हेच सरकाराक नाका आसलें. आपूण एक्सपोज जाल्लो नाकाल्लो, बट ही असेंब्ली कटल करून BJPन दाखोवन दिलें की हो गोंय विरोधी, गोंयच्या विरोधी हो सरकार आसा. जेन्ना आमचो आमदार असेंब्लीन वयता तेन्ना तो फक्त 10% जे आमचे वोटींग आसा ते तेंकाच रिप्रेझेंट करिना, तर बाकी सगळे गोंयकारांक जेंचो आवाज ह्या सरकारान आजून मेरेन दामून दवरला तेंकां तो रिप्रेझेंट करता. गोंयभरचे विशय घेता, गोंयभरचे लोकांचे समस्या आसा ते असेंब्लीन मांडटात. आनी तेंचो आवाज म्हणून आमचो आमदार थंय जेन्ना उलयता तेन्ना तुमी पळयला एवरी टायम तेका बसयतात, तेका मार्शल आउट करतात, तेका भायर काडटात, तेका उलोवपाक दिना, टायम दिना. सो हो भंय आरजीचो ह्या सरकाराक पडलेलो आसा. आयज म्हाका दिसता सगळ्यान हायस्ट बील 21 बिलां जी घातल्या भितर हायस्ट बील जर कोणें घातलें जाल्यार आमच्या आमदारान घातलें, आरजीच्या आमदारान घातलें. 6 बिलां आमी घातल्या एकाच असेंब्ली सेशनाक. 6 बिलां. म्हाका दिसता ही हिस्ट्री आसतली. एक ल्हान पार्टी, एक मुवमेंटांच्यान तयार जाल्ली एक पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना आयज ह्या लेवलाचेर काम करता, लेजिस्लेशनाचेर काम करता, कायद्यांचेर काम करता, ऑन ग्राउंड काम करता, ऑन ग्राउंड सरकाराक आपल्या पांया कडेन हाडटा, असेंब्लीन कायदे करपाक लागून बिलां घालता, अमेंडमेंट घालता. आनी म्हणूनच ह्या सरकाराक आरजीचो भंय आसा. कित्याक ही पार्टी फक्त प्रेस कॉन्फरन्सा पुरती मर्यादीत रावना, नाजाल्यार फक्त असेंब्ली पुरतीच मर्यादीत रावना. ही पार्टी ग्राउंडाचेरूय काम करता, लेजिस्लेशनूय करता आनी बाकी लोकां वांगडा घेवन गांवांत जे मुवमेंट करपाक जाय तेंकां मेंटर करपाक जाय, गायडन्स दिवपाक जाय तेंय करता. दॅट इज वाय दीस BJP इज स्कॅर्ड ऑफ RGP. आनी तेकाच लागून ही बिलां तेंच्यांनी असेंब्लीन डिस्कशनाक हाडूंक ना, जी हेंच्यांनी हाडपाक जाय आसली. CMाक कसलो भंय पडलेलो, कोणाचो भंय पडलेलो आमकां खबर ना. पूण CMान पळोवपाक जाय आसलें, आपले जे कलीग आसले CM दुसऱ्या स्टेटीन तांकां फोन मारपाक जाय आसलो, विचारपाक जाय आसलें की आमी कितें करूं, तुमी कितें करता, तुमचे बायपोल आसा, तुमी असेंब्ली कशी चालू दवरता, तुमची बजेट सेशन कशी चलता.
हे ना करिनासतना ही बीजेपी बॅकफुटार गेला आनी एकाच लागून सीएम बॅकफुटार गेला, तेकाच लागून सीएमान डिसिजन घेतले आनी हे पॉलिटिकल डिसिजन असले की आमी हे कटल करपाची. तुम्ही पळयला स्टार्टिंग स्पिकरान सर सांगलेले असेंब्ली सुप्रीम म्हणून. असेंब्ली जर सुप्रीम म्हणटा जाल्यार 2 वरां भितर डिसिजन चेंज कशें जालें, कोणें चेंज केलें, कसली गेम जाली, कसलो भंय आसलो, ही सगळी उत्तरां लोकांनी चिंतपाक जाय की हेचो उत्तर कितें, हे कित्याक भियाला ते, कोणाक भियाला ते. आमी हें जें कितें घडलां ही डेमोक्रेसीची हत्या आनी बीजेपी कडल्यान हेच्याकून बरें कितें आमी एक्सपेक्ट करपाक शकना. कित्याक बीजेपी एवरी डे डेमोक्रेसीची हत्याच करीत आसा, लोकशाहीची हत्याच करीत आसा. हुकुमशाही, दादागिरी, लोकांक नाका ते प्रोजेक्ट गांवांत हाडप, लोकांचेर अत्याचार करप, पुलिसांचे केसी घालप, समन करप, पुलीस स्टेशनार हाडून 2-2 वरां बसवप, घरा कडेन नोटिसी लावप, हें सगळें काम हो बीजेपी सरकार करीत आसा. हो बीजेपीचो लास्ट टर्म हे बीजेपीकूय खबर आसा आनी एकंदर म्हाका दिसता ही असेंब्ली पासून लास्ट आसली आसतली, फुडें असेंब्ली जातली ना कोणाक खबर ना. पूण हो सरकार इतल्या लोकांक लक्षांत दवरपाक जाय की जो सगळ्यांत आपणाक व्हडली पार्टी म्हणटा, 33 MLA घेवन तो आयज जो नाचता, तो सरकार आयज ऑपोजिशनाक भियालो, आयज तो गोंयच्या आवाजाक भियालो, गोंयकारांच्या आवाजाक भियालो, लोकांक भियालो. सो तेका लागून जें कितें घडलां तें लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज तुमकां लागून जे तुमी आयज रस्त्यार येतात गोंयकार, तुमकां लागून जे कायदे आमी असेंब्लीत करपाक सोदताले सो दॅट फुडें गोंयकारांनी रस्त्यार येवपाक जायना, कायद्यान गोंयकाराक प्रोटेक्शन मेळपाक जाय. हें सगळें जें आमी असेंब्लीन घालपाक आमच्या सायडींच्यान ट्राय केल्लें, पूण तें ह्या सरकाराक मान्य ना जालें, तेंच्यांनी तें सगळें भायर मारलें. पूण हेचो मिनींग हें न्हू की आमचें रेवल्युशन आसा नाल्यार आमची जी चळवळ आसा ती हांगाच बंद पडटली. ह्या फुडें ही चळवळ अशीच चालू उरतली. आमकां आतां 9 वर्सां जालीं कंटिन्युअस आमी ऑन ग्रावंड काम करीत आसा. गोंयचे प्रत्येक विशय गोंयकारांक लागता ते मांडीत आसा, फुडें व्हरत आसा. ह्याय फुडें आमी ते व्हरतले. आतां असेंब्ली इलेक्शनाक आनी 7-8 म्हयने आसा. तेतून परती आमची तयारी कशी करपाक जाय, खंयसर आमी तयारी करपाक जाय, कशें सरकाराक धारेर धरपाक जाय, कसो सरकाराचेर प्रेशर हाडपाक जाय, सगळें जें कितें करपाक जाय ते रेव्होल्युशनरी गोन्स ऑन ग्रावंड करीत रावतली. हेच्याय पयलीं करीत रावला. हांव मागता आमदारा कडेन की तेणी इन डिटेल ब्रीफ करपाचें की तेचो रायट, तेची प्रिविलेज आसा ती कशी ह्या सरकारान काडून घेतली, कसो ह्या डेमोक्रेसीचो ह्या सरकारान मर्डर केलो, कशें हें बील तेंच्यांनी अनकॉन्स्टिट्युशनल वेन तेंच्यांनी हें बजेट तेंच्यांनी पास केलें, बिलां भायर मारली. हांव मागता आमदारा कडेन तेणी ब्रीफ करचें. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. तुम्ही पळयला कालच्या दिसा 16 तारीख जो एक सडन मोमेंटम जालो तो म्हटल्यार जी असेंब्ली आसा ती कटेल करपाचो. रेव्होल्युशनरी गोन्स आमची जी पार्टी आसा ही 4 वर्सां जाली. हांव आमदार म्हणून निवडून येवन 4 वर्सां जाली आनी एक जबाबदारी गोंयकारांची म्हटल्यार गोंय राखपाची, गोंयचें अस्तित्व राखपाची ही जबाबदारी घेवन आमी सदांच फुडें सरले. जशें मनोजान आनी अजयान सांगलें की कशी मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी आयज हो बीजेपी सरकार करता आनी हे जे लोकांक म्हटल्यार निग्लेक्ट केल्ले आसा, MLAs जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांकां निग्लेक्ट केल्ले आसा, हें हितून दिसून येता. जेन्ना आमी पळयलें की इतिहासांतल्यान पयले फावट 21 बिलां जीं आसा ती बिलां प्रायवेट मेंबर बिल्स जी आसा ती दिल्ली ती इंट्रोडक्शन करची म्हणून मागलेली. तितूंतले सगळ्यांकून चड बिलां जी आसली ती हांवें घातलेली. 6 बिलां आमी घातलेली आनी 6 बिलांतली म्हटल्यार जी 6 बिलां घातल्या ती गोंयचे आयडेंटिटी, गोंयचो जागो आनी गोंयचें उदक जें आसा हें प्रोटेक्ट करपाक सारकी बिलां आसली. आमचें जें पयलें बील आमी घातलां तें म्हटल्यार TCP एक्ट एमेंडमेंट, जितून आमी 39A जें आमकां प्रॉमीस केल्लें की 39A आसा तेजेर आमी डिस्कशन करतले आनी तेजेर कितें आसा तो निर्णय घेतले म्हणून. पण तें बिलाचेर कांयच डिस्कशनूय जावना, तें बील हाडूंकूय ना. दुसरें बील आमचें आसलें ते खाजन लँडाचेर. जशें मनोजानी तुमकां सांगलें की कितले गरजेचे खाजन लँडाचे विशय आसा तो. आनी खाजन लँडा खातीर म्हटल्यार 18,000 हेक्टराची जमीन जी आसा ती प्रोटेक्ट करपा खातीर हें बील आहलें.
तिसरें आमचें बिल द एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बिल, जितून परत एकदां आमी आमचे एग्रीकल्चर जागे जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाचे म्हणून आमी तितून घातलेले आसा. चवथें बिल जे आमी पळयता की पंचायत राज एक्टा अंडर एमेंडमेंट हाडपाचे आनी जे मेगा प्रोजेक्ट आसा हे मेगा प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट ग्रामसभेन उलोवंक मेळटलें अशें हें चवथें बिल आसलें. पांचवें बिल आमी जेन्ना पळयता तें म्हटल्यार गोंयच्यो ज्यो न्हंयो आसा ते कंजर्व करपाक, उदक कंजर्व करपाक लागून गोवा रिवर कंजर्वेशन एंड मॅनेजमेंट बिल जें आसा तें आमी घातलेलें. आनी आमचें जें लास्ट बिल आसा तें म्हटल्यार परत एकदां द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कंजर्वेशन बिल जें आमी गेले ते फावटूय घातलेलें. तितून आमी परत म्हणटा की आमचे जागे जे आसा, गोंयचे जागे आसा ते प्रोटेक्ट जावपाक जाय. आतां ही सगळीं बिलां घालपाचो कारण कितें आसलो? कित्याक एक आमकां सगळे गोंयकारांचो एकूच हेतू आसा. आयज तुमी पळयता आसतलो गांवांनी हो मुवमेंट चालूच आसा. गोंयच्यो जमनी काबार करता. कित्याक काबार करता? रियल इस्टेट हाडपाक सोदता. वयता थंय आयज रियल इस्टेट डेव्हलप जाता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता. आनी हो आवाज जो आसा हो गोंयकारांचो आवाज, जो गोंयकारांचो आवाज आमी विधानसभेन पावोवपाक सोदता. आनी जेन्ना आमी विधानसभेक हो आवाज पावयता तेन्ना ह्याच विधानसभेन जे आमी उपोशणाक जेन्ना हांव बसलोलो आझाद मैदानाचेर, जावं TCP डिपार्टमेंटान गेलो, एक जो हेतू आसलो तो 39A जे आसा ते स्क्रॅप करपाचो. जेन्ना आमकां आश्वासन दिलें की शॉर्ट डिस्कशन आमी एक घेवपाक लायतले, एक हाफ एन आवर तरी शॉर्ट डिस्कशन स्पिकरान सांगलें, मुखेलमंत्र्यानूय सांगलें हें तुमकां दितलें म्हणून. तितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो एक नंबरचो फोटींग सरकार जाल्लो आसा. कित्याक जेन्ना आमी शॉर्ट डिस्कशन घातलें ते शॉर्ट डिस्कशनूय दिवना. आनी जी बिलां 6 बिलां म्हटल्यार ह्या बिलांच्या फाटल्यान कितलोसो काम आमच्या कितलेशे एक्सपर्ट्सांनी केल्लो आसा, आमच्या पार्टीच्या मेंबरांनी केल्लो आसा. आमकां कितलेशे बरे मागपी जेंच्यांनी ह्या बिला बद्दल सांगलेलें आसा तेंचें जें काम आसा तें फाटीं मारलें. रात दीस म्हटल्यार 2-2 वर्सां पासून लागलेलें आसा एक बिल रेडी करता. म्हटल्यार जी मेहनत थंय वचोन ग्रावंडार वचोन लोकां कडेन अंडरस्टँड जावन ही मेहनत जी आहली ह्या बिलांचेर आहली. आनी ही बिलां इंट्रोडक्शन स्टेजीर बसून हाडूंक ना. म्हटल्यार फाल्यां तें डिस्कशन जावन तांकां जाय नाल्यार तेजेर मेजॉरिटी आहली ती भायर मारपाक शकताली, मात तेंच्यांनी डिस्कशनार बसून हाडूंक ना. म्हटल्यार इतल्या लो स्टँडर्डाचेर आयज हो सरकार गेल्लो आसा. आमी पळयलें की कालच्या दिसा जशें अजयानूय सांगलें, मनोजानूय सांगलें, कालच्या दिसा जे बजेट जे आसा तें पास करून उडयलें. आनी तितून दुसरे स्टेटी आमी पळयता की दुसरे स्टेटींचे जे एसेंब्ली सेशन्स आसा ती चालूच आसा. थंयूय बायपोल आसा, जावं ते महाराष्ट्र आसूं, जावं ते कर्नाटका आसूं, जावं ते नागालँड आसूं, जावं ते त्रिपुरा आसूं, जावं ते गुजरात आसूं, ह्या सगळे स्टेटीन बायपोल इलेक्शन आसा. पूण आमच्या म्हटल्यार आमच्या गोंयानूच असो डिफरंट कॉन्स्टिट्युशन लागता कितें? कित्याक आमचो देशाचो जो कॉन्स्टिट्युशन संविधान आसा त्या संविधानान आमकां हक्क दिल्लो आसा आनी ह्या हक्कान आमी फुडें वयता. आनी आयज हें कटेल करून आमचे गोंयकारांचेर हो अन्याय ह्या BJP सरकारान केल्लो आसा. आमी पळयलें की एप्रोप्रिएशन बिल जें आसा जितून गोंयचें बजेट, जे बजेट 30,194 करोडाचें बजेट आसा, हें बजेट जें आसा तें प्रोसिजर म्हटल्यार डिबेट जायनासतना, कांय आमी डिबेट करिनासतना, कांय सांगिनासतना, उलयनासतना हें बजेट धपक्याक पास केलें. जितून आमी पळयलें की हें वायलेशन आसा आर्टिकल 202, आर्टिकल 203चें, जितून प्रिंसिपल जो कॉन्स्टिट्युशनल प्रिंसिपल आसा की आमी संविधानाक राखून फायनान्शियल कितें इम्प्लिमेंटेशन करता जाल्यार डिबेट करपाची खूब गरज आसा, तेजेर उलोवपाची खूब गरज आसा. ते उलोवपाक बसून दिवंक ना. आमी डिमांड केल्लो की वोट ऑन अकाउंट घेवचो आनी फुडें जेन्ना आसा म्हटल्यार फुडें सेशन हाडचें आनी तेन्ना हें पास करचें. पूण तें करूंक ना. थंयच तेंच्यांनी कटेल केलो. थंयच तेंच्यांनी एप्रोप्रिएशन बिल जें आसा तें पास करून उडयलें. जेन्ना पास केलें तेन्ना आनीक सांगपाक सोदता, तेंचे 17 आमदार एबसंट आसले. म्हटल्यार BJPचे जे आमदार आसा 17 आमदार त्या टायमार एबसंट आसले. म्हणून ते हरी हरी करून थोड्याच 5 मिनटां भितर तेंच्यांनी आपलें कितें आसा सवासण केलें आनी सोंपयलें. जेन्ना आमी प्रोटेस्ट केलो, आमी प्रोटेस्ट करूंक भायर सरले, त्या टायमार आमी 6 जाण आमदार कंटिन्युअसली
ही बिलां घेवंक ना म्हणून पयलू प्रोटेस्ट केलो. मागीर बजेट जे आसा हे बजेट फुडल्या एका म्हटल्यार वोट ऑन अकाउंट घेवचो आनी हे असेंब्ली जी आसा ती कटेल करची न्हू हेंय तांकां सांगलें. कित्याक दुसऱ्या स्टेटींनी हे चालू आसा आनी अश्यो स्टेटी आसा त्यो बीजेपी रुल्ड स्टेटी आसा. सो ह्यो स्टेटींनी पासून ते समज चालू आसा जाल्यार इतलेंच कळटा की ह्या सरकाराक इश्यूज आसा लोकांचे ते आयकोपाक सोय ना. तांकां कशेय भशेन बुलडोज करपाक जाय, तांकां कशेय भशेन लोकांक निग्लेक्ट करपाक जाय आनी आपणाक जाय तशी मनमानी करपाक जाय. आयज आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की फुडें आमी कितें करतले. हेच समज चालू उरलें नाल्यार गोंय आनी उरपाचें ना. आयज ह्या बिल्डर लॉबींग ह्या भायली जे रियल इस्टेट लॉबी गोंयांत येयल्ली आसा ह्या लॉबींग सपोर्ट करपाक लागून हो सरकार जाता तितले प्रयत्न करता आनी त्याच प्रयत्नांत तेंच्यांनी आयज ही असेंब्ली सेशन जे आसा ते बुलडोज केल्लें आसा. आमी बिंग अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमच्या थ्रू जो अधिकार आमचे कडेन आसा त्या भशेन आमी इलेक्शन कमिशनाक आमी बरयतले की अशें जेन्ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागता तेन्ना तुमी कितें इन्स्ट्रक्शन ह्या सरकाराक दिल्लें. कित्याक बाकीच्या स्टेटीन अशें कांयच जावंक ना. बाकीच्या स्टेटीन तेंच्यांनी असेंब्ली सेशन कटेल करूंक ना. सो तुमी कितें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें काय म्हणून हें आमी तांकां लेटर बरयतले आनी तेन्ना लेटराची रिप्लाय आमकां येयली तितून क्लियर जातलें की हो जो सरकार आसा हो सरकार नंबर 1 फोटींग हांकां गोंयकारांचें पडलेलें ना. हांकां आपणाची बॉल्सां कशी भरता तेंच पडलेलें आसा. आयज सगळे आपणाचें कितें आसा बिझनस आपणाची कितें सेटिंगां आसा ती सेटिंगां करता आनी आपणाची पोटां भरपाचें हें चालूच आसा. दुसरें म्हटल्यार तुमी पळयलां आसतलें सुरवातीक जेन्ना हो प्रश्न विजय सरदेसायान काडलो की कटेल करपाचें बाकीचे हे जाल्लें आसा कोड ऑफ कंडक्ट लागलो तेन्ना स्पिकरान बसून ठामपणी सांगलें की असेंब्ली इज सुप्रीम आमी असेंब्ली आनी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आमकां लागना म्हणून. तशेंच तेंचोच मिनिस्टर दिगंबर कामतीन तेणेनूय उबो रावन पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडून तेणेनूय सांगलें की असेंब्ली इज सुप्रीम म्हणून आमकां मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागना म्हणून. ज्या भशेन आमी पळयता की आमी जेन्ना प्रोटेस्ट करताले सडनली स्पीकर उठोवन विजय सरदेसाय सांगता तुमी उलय म्हणून. हितून कितें दिसता की जेन्ना एक प्रोटेस्ट करता सगळे एकटे रावन प्रोटेस्ट करता आनी एकटे रावन आमी डिमांड करता की बाबा हे जे आसा बिलां आसा ती घेवची, दुसरे जे असेंब्ली कटेल करची न्हू, बजेट सेशन जें आसा बजेट समज जायना जाल्यार फुडल्या एका वोट ऑन अकाउंट घेवन पास करचें. आयज अशें करून आमचें बजेट जें आसा तें बजेट फूल बजेट पास केलें तेजेर कांयच म्हटल्यार 30,000 कोटीचें बजेट जें आसा तें 30,000 कोटीचें ऑन द स्पॉट पास करून उरलें. डिस्कशनूच ना. आमी जो स्पिकरान स्टँड पयलू घेतलेलो मागीर वचोन फयरान कितें जालें मागीर कितें उलोवप जालें तो उलोवप जावन स्पिकर येतात 2:30 सुमार येतात स्पिकर टोटल चेंज जालो. स्पिकराचो स्टँड चेंज जालो. आयज स्पिकरान खरें म्हटल्यार कॉन्स्टिट्युशनल जो स्टँड आसा तो आपलो घेवपाक जाल्लो. आयज कस्टोडियन त्या सभागृहाचो आमचो स्पिकर. सो मान्य स्पिकरान तो स्टँड घेवंक ना. तो एक वाटेन रावलो. तो ऑपोजिशनाचे आयकोवप पासून सोदनासलो आयकोपाक रेडी बसून नासलो आनी आयकना ते पळोवन आमकां एक सायडीन तेणें भायर उडयले. आमकां मार्शल आउट केले. आमी 6 जाण आमदार आमकां भायर मारले. सो जेन्ना अशें घडटा तें इतलेंच कळटा की हो सरकार स्पिकराकूय मॅनिपुलेट केलो, स्पिकराकूय प्रेशरायज केलो आनी स्पिकरान आमकां पयलू म्हटल्यार भायर मारलें आनी मागीर हें जें बजेट बील आसा हें बजेट बील पास करून उडयलें. आमी हेजी जी दखल आसा ती माननीय आमचो गव्हर्नर आसा हेजे कडेन वयतले, हेजे कडेन मांडटले. कित्याक आर्टिकल 175 आमी मागतले गव्हर्नरा कडेन की तुवें इंटरव्यून जावचें आनी एक स्पेशल सेशन घेवचें. कित्याक ही बिलां खूब गरजेची आसा. तशेंच गोंयचे विशय कितलेशे विशय आसा ते डिस्कस जावपाक जाय. सो आमी आमचें पार्टी डेलिगेशन जें आसा तें गव्हर्नराक मेळटलें अंडर आर्टिकल 75. आमी आमचो रायट आमचो अधिकार जो आसा की एक स्पेशल सेशन कॉल आउट करचें जितून ही बिलां जी आसा इंट्रोड्यूस जावची जे करून आमचें गोंय जें आसा हें गोंय आमकां उरतलें हे आमी करतले. आनी लास्ट जेन्ना आमी पळयता की गोंयांत 39A चो विशय गोंयभरांत चालूच आसा.
जी प्रॉमिस ह्या सरकारान केल्ली, ह्या मुखेलमंत्र्यान केल्ली की पयलू म्हटल्यार शॉर्ट डिस्कशन हाडटले, जावं 39A उलयतले, भासाभास करतले आनी स्क्रॅप करपाचे, हे आमचो जो डिमांड घातलेलो तेज्या बाबतींत तेंच्यांनी कांयच करूं ना. दुसरें, जी कंप्लेन्स आमचेर जे प्रोटेस्टेड आसले तेंचेर कंप्लेन्स घातलेल्यो त्यो फाटीं घेवच्यो, हेय आमी डिमांड केल्लो, पण तोय तेंच्यांनी खंयच पुराय करूंक ना. आनी गोंय राखपाक लागून आयज आमचे गोंयकार सगळे भायर सरता, गांवांनी भायर सरता, पण हो सरकार जो आसा, हो सरकार आमची इकॉलॉजी आसा, ही इकॉलॉजी प्रोटेक्ट करपाचे कांयच सपोर्ट करिना. सो आयज आमकां कळोन येयल्लें आसा, जे खूब जाण आमकां म्हणटाले की हें जें आसा तें एसेंब्लीन घालचें, एसेंब्लीन मांडचें. ह्या एसेंब्लीन ह्या सरकारान आनी हेंचे आमदार जे आसा, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, हे सगळे फितूर जाले, हे सगळ्यांनी आवाज काडूंक ना, हे सगळे ओगी रावले आनी गोंयकारांक काबार करपाचो प्रयत्न हो सरकार करता. हांव मागता गोंयकारां कडेन की आयज टायम येयल्लो आसा, आमी सगळे एकजूट जावपाचे, आमी सगळे गोंय जें आसा तें फुडल्या पिळगेक दवरपाचें. एक काळजा आनी मनांतल्यान एक तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की आमी आयज उबे रावना गोंया खातीर, आमच्या आवय खातीर, नाल्यार फुडली पिळगी जी आसा ती आमकां टोमतली, आमकां आमचेर तोमणे मारतली की बाबा तुमी करताले कितें. आमी फुडें सरतले, आमी आवाज करतले, परत एकदां हो मुवमेंट जो आसा तो परत एकदां आमी आनीक फुडें व्हरतले, तेजी अपडेट आमी तुमकां ल्हव ल्हव दितले. पण हें जें आयज काल जाल्लें आसा, ज्या तरेन एसेंब्ली सेशन कटेल केलें आनी फुडें केन्ना एसेंब्ली घेवची ना तीवय गॅरंटी ना, कित्याक आख्खो बजेट जो आसा तो पास केलो. हितून इतलेंच आयज कळटा की हो सरकार गोंयकारांक भियल्लो आसा, हो सरकार गोंयचो आवाज जो आसा तो आवाज दामपाक सोदता आनी बॅक फुटार गेल्लो आसा. आनी तेकाच लागून मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हटल्यार आमच्या पूर्ण कॉन्स्टिट्युशनाक पालन करिनासतना हें कटेल करून हेंच्यांनी लोकांचो आवाज जो आसा तो आयकुपाचो मात्तूय प्रयत्न केल्लो ना. आनी हेंकां धडो शिकोवपाचो टायम आयज आमकां येयल्लो आसा. सो परत एकदां गोंयकारांक मागता की आमी एकजूट रावया आनी गोंय वाचोवपाक लागून फुडें या. देव बरें करूं. कोड ऑफ कंडक्ट साऊथ गोवा सो साऊथ गोवान 20 कॉन्स्टिट्युन्सी येता. सो जर फाल्यां एश्युरन्स दिवचे पडले जाल्यार 20 कॉन्स्टिट्युन्सी एश्युरन्स मेळचे ना. सो तेज्या खातीर करते पळय, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आसा पळय ते खंय कॉन्स्टिट्युशनान खंय हें बरयल्लें ना की बाबा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागला नाल्यार एसेंब्ली कटेल करपाची. आनी दुसरें ना, एश्युरन्सीस जे आसा पळय, एश्युरन्सीस घेवपाचे आतां तुमी पळयता आसतले, एश्युरन्सीस दिता मात कितें फायदो जाता, कोण घेता. सो परत आमी 0 आवर मेन्शनाक घेता तेन्ना नोटेड म्हणटा, नोटेड म्हणून बसून हें करूंक शकता, पण एश्युरन्स दितलेत म्हणून कांय ना. हांगा अशें जाता की बाबा तांकां खंय तरी एक्सक्यूज जाय आसली आनी ती एक्सक्यूज तांकां बायपोल इलेक्शनाची मेळ्ळी, फोंडा बायपोल इलेक्शनाची, आनी ती एक्सक्यूज घेवन तेंच्यांनी फूल एसेंब्ली सेशन जे कटेल केलें. आतां तुमी पळयता आसतलें इलेक्शन पर्यंत, फुडल्या आतां 2027 इलेक्शन समज येता जाल्यार इलेक्शन पर्यंत एसेंब्ली सेशन आसतलें काय ना कांयच गॅरंटी ना. लोकांचे विशय आमी केन्ना मांडटले, खंय मांडटले म्हटल्यार लोकांचो आक्रोश आयज वाडत चल्लो आसा आनी तो आक्रोश आमी रस्त्यार मारचो पडलो, आमकां प्रोटेस्ट करचें पडलें डिपार्टमेंटाच्या भायर. आनी तेन्ना डिपार्टमेंटाच्या भायर गेले, डिपार्टमेंटाच्या भितूर गेले जाल्यार आमकां घसरून भायर हाडटा. ही परिस्थिती आयज गोंयकारांची जाल्ली आसा. सो हितून क्लियर कळटा की तांकां जी एक्सक्यूज जाल्ली ती एक्सक्यूज घेवन तेंच्यांनी हें एसेंब्ली सेशन आसा तें कटेल केल्लें. पळय, हेचो आन्सर आनी एक आसा की जे आयज म्हणटा आमी की अश्युरन्स दिवंक मेळची ना आनी हें मेळची ना. गोंयचो बजेट फक्त 30,000 कोटी. आयज आमच्याकून कितलोसोच कोटीन चड बजेट आसा कर्नाटका आसा, महाराष्ट्र आसा, गुजरात आसा. आयज ते स्टेटी जेन्ना तेंच्या हितून बायपोल आसा तेन्ना तेंकांय अश्युरन्साचो हें येता न्हू. ते जर आपल्या स्टेटीनी जर दिवपाक शकता, आपल्या स्टेटीनी जर करपाक शकता, ते कशें करता, कितें करता ते सीएमान आपली टीम लावन विचारपाक जाय आसलें. बाबा तेंचे कशें आतां फडणवीस हांगा गेल्या फावटी इलेक्शनाचो प्रभारी आसलो, तो तेजो क्लोज फ्रेंड, जाल्यार तेणी विचारपाक जाय आसलें की महाराष्ट्रान बाबा तुमी कशें चालू दवरला, तुमी कशें बजेट सेशनाचेर तुमी कितें अश्युरन्साचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा, तुमी कशें दितले, कितें ना. कित्याक ते जर दवरता, येदे व्हडले स्टेट जर दवरता म्हणजे ते कॉन्स्टिट्युशनल वेनूच दवरता न्हू. जर दवरपाक नाका आसले आनी जर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तांकां लागता आसलो, इतले रेस्ट्रिक्शन जर आसले जाल्यार ते बंद करपाचे. आनी दीस इज नॉट द फर्स्ट टायम. हेच्या पयलीं कितले, हेच्या पयलीं युनियन बजेटां चल्लेली आसा.
युनियन बजेटां चल्लेली तेन्ना सुद्दां तेन्ना गोंयचे आमच्या जेन्ना गोंय उत्तर प्रदेश आमचे गुजरात जेन्ना इलेक्शन आमचे पंजाब इलेक्शन जाता तेन्ना युनियन बजेट चलता कित्याक जानेवारी फेब्रुवारीन ते चलता आमचे इलेक्शन आसता तेन्ना युनियन बजेट तेन्ना फक्त कितें आसता तांकां की ते स्टेटीक लागून तुमी स्पेशल पॅकेज कितें दिवची न्हू स्पेशल अश्युरन्स ते स्टेटीक लागून दिवचे न्हू बाकीचे कितें जनरल तूं दिवं शकता सो अशे खुबशे गजाली आसा जे दुसऱ्या स्टेटीच्यान आमच्या गोंयच्यान तेंच्यांनी आपल्याच कलिगांक विचारपाक जाय आसले जर ते करता जाल्यार हांगा ते अश्युरन्साचे गजाली सांगून लोकांक जे पिशान काडटा पळय ते पिशान काडपाचे न्हू तेका वे आवट आसा ते वे आवट जर दुसरे स्टेटी जाणा जाल्यार ते गोंयच्यानूय गोंयच्या सरकारान ते जाणून घेवपाक जाय आसले आनी तशें कायद्याचें पालन करून कॉन्स्टिट्युशनली असेंब्ली फुडें व्हरपाक जाय आसली जी तेंच्यांनी व्हरोंक ना भायर बायटीन म्हणलें जेन्ना बजेटान डूज आनी डोंट आसता आनी कितें एश्युरन्स बीन दिता तेन्ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जाता तेन्ना एसेंब्ली कंटिन्यू उरपाक शकना पळय म्हणून सांगता न्हू कित्याक जर आमच्याकून कितलेशेच व्हडले स्टेट आमच्याकून ओल्ड स्टेट्स आमची स्टेट जावच्या पयलीं स्टेटी जे जाल्ले आसा ते जर एसेंब्ली बजेट सेशन कंटिन्यू करता अश्युरन्सीस दिता ते आपलो बजेट सेशन फुडें व्हरता तेजेर डिस्कशन करता जाल्यार वाय नॉट गोवा हेचो अभ्यास आसा पळय हो अभ्यास प्रत्येकान करपाक जाय हेचो अभ्यास हरची सीएमाच्या टिमीन करपाक जाय आसलो स्पिकरान करपाक जाय आसलो आनी तो फुडें व्हरपाक जाय आसलें डिस्ट्रिक्टाचो प्रश्न ना पळय एमसीसी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट खंयसरूच तुका सांगना की तूं एसेंब्ली बंद कर म्हणून पयलीं दुसरें जें आसा पळय अश्युरन्साची गजाल अश्युरन्स ते कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून तूं दिवं नाका तूं ते स्पेसिफीक ज्या जाग्यार इलेक्शन जाता त्या जाग्याचेर तूं दिवं नाका तूं नवीन स्कीम त्या फोंड्याकारांक दिवं नाका तूं बाकीचे सगळें करपाक शकता जे दुसरे स्टेट्स करता हितून कांय नवीन ना हें आमकां फर्स्ट टायम नवीन कशें दाखयलां दीस इज नथींग न्यू हेच्या पयलीं कितलेच फावट जाला आनी जायत रावतलें हें आमकां फक्त ही बीजेपी आतां बॅक फुटाचेर आसा म्हणजे तेंच्यांनी कोड लागलो म्हणून ते हवा केली आपल्या सायडीच्यान कोणाक तरी काल जशें जालें बॉल एंड बॅट खेळपाचें पळय ते क्रिकेट खेळपाचें खेळयले आनी एक घडोवन हाडलें नथींग न्यू तुम्ही पळय आयज तुम्ही ओपन करून पळय महाराष्ट्राची असेंब्ली चालू आसा त्रिपुराची असेंब्ली चालू आसा कर्नाटकाची असेंब्ली चालू आसा नेटान चालू आसा नागालँडाची आतां परती एक फेज जाल्यार दुसरी फेज चालू जातली तांकां फरक पडना आमकांच कित्याक फरक पडटा त्रिपुरा सुद्दां आमच्या भशेनूच ल्हान स्टेट जाल्यार कित्याक तांकां कित्याक फरक पडना सो अशे भरपूर गजाली आसा जे हो सरकार आमच्या पासून लिपोवंक सोदता लोकांक मिसगायड करपाक सोदता हे लोकांनी मिसगायड जावचे न्हू आनी लोक मिसगायड जावपूय ना लोकांक कळ्ळें की हेंच्यांनी फटींगपणाच केला कित्याक हे बीजेपीचेर कोणाक विश्वास ना ह्या पार्टीक स्वताचेरूच विश्वास ना म्हणून तेंच्यांनी केलें ना जाल्यार ते ऑपोजिशनाचे क्वेश्चन आनी बिल आन्सर करता आसले हो जो कोड येयला तो फेस करता आसले जो फेस बाकीचे स्टेट करता जाल्यार गोंयूय करपाक जाय आनी ताका लागून सीएमाची एक तर टीम सारकी ना सीएम सारको ना जाल्यार स्पीकर सारको ना हेतूंतल्या तिगांनी पळोवंक जाय कोण कोणाक सारके गायड करिना ते आनी जर तांकां गायडन्स जावन सुद्दां जर ती नाटकां करता जाल्यार ते गोंयच्या जनते कडेन फकाणां करतात म्हणून एक म्हटल्यार आतां तेंच्यांनी जे बजेट पास केलें बजेटान खुबशे एश्युरन्स दिले सो ते आतां लागू सीएमान बजेट जें वाचलेलें भितर कितलेशेच अश्युरन्सीस आहा बजेट पास जालें म्हणजे ती सगळी अश्युरन्सीस पास जाली न्हू फाल्यां बजेटान सीएमान सांगलां आसतलें हांवें फोंड्या हें करतलो थंय तें करतलो थंय इतले ITI घालतलो आनी कितें घालतलो थंय बायलांक लागून हें करतलो स्कील डेव्हलपमेंट घालतलो प्रत्येक तालुक्यान ते फोंड्याकूय लागले न्हू हे सगळें चालू म्हणजे तेंच सांगता कितें ही निव्वळ फटींगपणां आसा दुसरे येदे व्हडले स्टेटींक लागना जाल्यार गोंयांक कित्याक लागता हे भियाले हे बीजेपी भियोन पळ्ळे सिंपल सांगता बीजेपी पळ्ळे म्हणजे तांकां खबर आसा 2027 तेंची हालत कितें जावपाची आनी फोंड्याचें इलेक्शन मेन हे ते 100% पडटाय तांकां गॅरंटी आसा आनी ही असेंब्ली चल्लेली आसा सामकेंच पडपाचें म्हणून ते तेंच्यांनी बंद केल्ले आसा आनीक दुसरें रिजन कांय ना फोंड्याचें तुमी म्हणटा फोंड्या आतां 9 तारखेर इलेक्शन डिक्लेअर जालां सो तुमचें आमचे हेचेर कंटिन्युअस मिटींग चालू आसा आमची फोंडा तालुका वांगडा मिटींग आसा प्लस आमचे इंटरनल बाकीचे जे टिम्स आसा फोंडा तालुक्याचे आसतले फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसतले बाकी स्टेट लेवलचे आसतले आमचे CECचे हे सगळे मिटींग्स आमचे कंटिन्युअस चालू आसा हेजेर डिसिजन बेगीनूच तुमकां आमी सांगतले येयल्या उपरांत तेजेर ऑफिशियल प्रेस कॉन्फरन्स आमची आसतली ना पळोवया तेजेर डिसिजन कितें आहा तें आमचे एकदां फायनल जावनी मिटींग जाल्या उपरांत हेची सगळीं उत्तरां जी आहा पळय मिटींग जाल्या उपरांत दितले कित्याक आतां प्री मॅच्युअर विदावट
एनी फायनल आमचें कितें कन्क्लुजन जाल्या शिवाय कसलें स्टेटमेंट करप आनी कसलें तुमच्या कडेन तुमकां उत्तर दिवप हें सारकें जावपाचें ना. टायम कमी पडचो ना इलेक्शन अनाउन्स जालें न्हू. हय अलायन्स पळय इलेक्शन अनावन्स जालें हेचो हें ना. आमकां टायम आसा नॉमिनेशन फायल करपाक. नॉमिनेशन लास्ट दिसा मेरेन सगळ्यांक टायम आसतलो. विड्रॉवलाचोय टायम आसतलो. सो त्या मेरेन कितें आहा तें डिसिजन तेच्या पयलींच आमी घेतलें. फायनल डेट जावच्या पयलीं नक्की घेतलें. पण इंडिपेंडंट तुमी वयतले. ना तें कितें आहा तें डिसिजन तुमकां सांगता न्हू. आमी अजून थरोवंक ना न्हू. अजून डिस्कशन चालू आसा. एकदां फायनल जाल्या उपरांत कळयता. टायम कमी पडचो ना. तुम्ही आता सुरू करा म्हणटा काँग्रेसीक आणि हे आता 9 तारखेर डिक्लेअर जाला ताच्या अजून टॉक चलना म्हणटा. पळय ते आमचे इंटरनल जो मेरेन मिटींग कन्क्लूड जायना आमचे फायनल डिसिजन जायना हांव तुमकां हेचेर कसलेंच स्टेटमेंट दिवपाक शकना. कित्याक आमच्या भितर अजून फायनल डिसिजन जाल्लें ना. टॉक्स चालू आसा. ते एकदां आमच्या इंटरनल टॉक्स काबार जावन बाकीचे पार्टीमध्ये टॉक्स चालू म्हणजे ते मागीर पळोवया कितें आहा ते तुमकां वांगडाच ब्रीफ करतले. कोणा वांगडा टॉक्स चालू आसा कितें आसा हें तुमकां आतां कांय सांगपाक शकना. ती एक स्ट्रॅटेजिकल मूव आसतलो. सो तो विल लेट यू नो. पण ते झेडपीक जाल्यार तशें जावचें ना स्ट्रॅटेजी. ते पळोवया मागीर कशें कितें तें थँक्यू. या.